Praise the Lord, Hallelujah. Christate vajamagacha bonani bhinano. Aicha disa dev tumka ani tumcha kutmacha pratyek lang ashirvadit karundi. Ani tumi hati gyuncha hariyaka kaman tumka zait diundi manav magta. Aicha disa niyal karung deva chamutir kadla. Lukacha pustakam solavya adhyam dave vakya. Hangasar deva chamutir santa. जो कौन लान संतिनी विश्वसी तो वर्ड संतिनी विश्वसी जो कौन लान संतिनी आनीतिसो तो वर्ड संतिनी आनीतिसो मोगचनो देव हर एक पोटी मुझे आनी तुझा काम अचे तो हर एक तो पड़ेता अपन कितलो नीतिवंत असा आम्ही कितली एका लान संतिनी आमची जबाबदार सरकी करता हूं ते मन तो पड़ेता आणि जर तर आम्ही लान संतिनी देवाक आणि ताणे आमकां दिल्ल्या हर एक अभ्यासांक आमी विश्वासी जाल्यार खंडीत जावन तो आमच्या जिनेंत आमकां उंचल्या स्थानाक व्हरून पावयता. आमी पयल्या सम्युएलाच्या पुस्तकांत पळयता थंयसर ह्या आमी सावलाच्या जिनेंत आमी पळयता थंयसर सावलाक केदळा राय करचे पयले तो थंयसर ताका देव ताच्या बापायन दिल्लें काम गाडवांक पळोवचें आनी ताची गाडवां ताचे तावन सुकून वेतात आनी त्या वेळार तो थंय तावन सम्युएल प्रवाद सशीन वेता वैमोगाचे न्हू कित्याक देवाचे येवजन आसले ताका राय करचें पूण तो पळयता ताचे जिनेंत आमी पळयता ताका ताच्या बापायन दिल्लें काम ताणें सारकें करूं ना कित्याक गाडवांक ताणें होगडायलें त्या वेळार पूण आमी तशेंच दावीदाच्या जिनेंत आमी पळयता देव ताकाय राय करता पूण आमी पळयता दावीदाचे रायपण अखेर पर्यंत आसता पूण सावलाचे रायपण वेगीनच मुग जाता हांगासर आमी पळयता सावल केदळा ताच्या गाडवांक ताच्या बापायच्या गाडवांक सरयतलो त्या वेळार तो विश्वासी नातलो त्या खातीर ताणें गाडवांक होगडयले तेंचो आमी दावीदाचे जिनेंत आमी पळयता केदळा तो बकऱ्यांक सरयतलो ताच्या बकऱ्यांक मनजती रान मनजती येवन खाताना तो रान मनजतींक जिवशी मारन ताच्या बकऱ्यांक सांबाळटलो वैमोगाच्यान त्या खातीर देवाचें उतर सांगता जर तर तूं ल्हान संगतीनी विश्वासी जाल्यार खंडीत जावन देव तुका व्हडल्या संगतीनी आशिर्वादीत करता. मोगळ्या बापा हें देवाचें उतर आयकतल्या प्रत्येकल्यांक तूं आशिर्वादीत कर बापा तांच्या जिनेन बापा तुवें विशेश रितीन तांकां आशिर्वाद केल्या रे सबर पोटी ती आशिर्वाद तांच्या बेजवाबदार बी ताणें होगडायल्यान बापा पूण आयच्या दिसा हें देवाचें उतर आयकतल्या प्रत्येकल्यांक तूं आशिर्वादीत कर बापा तांची जबाबदार बापा बऱ्या रितीन चलोवंक जाय आसली कृपा दी तुज्या उतराच्या सत्तेन भर म्हण हांव मागतां हें मागणें करतां बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन.